आदली ओपाऱ्या आसा शेपाय कापल्याशी कोयता म्हूण ना तूं उजव्या हाताक पात येना म्हणटात आमचो दावो आतू म्हणून उजवाडाक दीस काळोख जातो चाली म्हणटात रातू काजार जावन भुरगें जातोच बाय जाता आसलोलो पुतू सायबीण मायका आमी मान दितात म्हणून राणये नो मान सगळी मायकूच वाकाणटात ती आमकां आट्टा म्हूण जोल्मा जेजूचो पाय सांजुजे म्हूण फावो केला आल्ताराचो मान भुरगीं रोचतेल्या पायचेर पासून आयज जातात बेमान आमी सुगोट जाणां एका हातान वाजोना म्हणटाळी मायकांनी पायक सातव्या साकरामेंता उर्वी एकठांय केली पाय दोंगोर माथ्यार घेता वाडोंगाराची चोटी वाली भुरगीं वाडोवन व्हड जातोच बायक आपल्या आयज मारतात गाडी मारिया जुजेच्या कुटुंबाची शिकवण आमी घेवंक जाय पुरी पाय आमचो दुडू एकठांय कोत्ता वारून गामेच्यो जोरी पायची बिरान दाखोवन घरान माय भुरग्यां ताय आपोण रावता बोरी पायन भुरग्यांक देखीक कितें सांगोत जाल्यार ती कोत्ता दादागिरी पायची बिरान दाखोवन माय घरान पाय कोत्ता देंवचा काम करून दुडू एकठांव पायच्या माथ्यार आसता चिंतनाचो बार पायचें काळीज फातर न्हूय पाय चिंता भुरग्याचो बरो फुडार म्हातारपणार पाय कादार दिवच्या वेळार भुरगीं सोडून वेतात गोरदार दिसणाण्यांक जेजूक विकता जुदास इस्कारियोत जावून ताचो सीस तीन फावटी जेजूक नाकारता शिमाव पेद्रू देच्या दिदी बायल भुरग्यांक पोसून पाय आपल्या कांदार घेता कोश्टाचो कुरी ह्या सिसा पोरी जायतीं भुरगीं विसोतात पायन केले साक्रिफीस आयज म्हाका फाल्यां तुका हें आमी केन्नाच विसरोंक फावना पातक्याक बोगसोणें आसा गातक्याक गात मेवता हें आमी सोगोट जाणा माय पायचें देणें आमकां सोगल्यांकूच आसा भो थोड्यांक मेवना माय पायक वायट करच्या आदीं तांणी चिंतूंक जाय उपरांत रोडोन फायदो ना केलेल्या मापान आमकां सोगल्यांकूच मेवता कोणाकूच तें चुकोना